माझे नाव दीपक नायक, श्री देवी भूमिका पंचायत ट्रस्टचो अध्यक्ष। हांव आजच्या दिसाक सगळ्यांक आजच्या सणाच्यो परबी दिता, तशेंच आमचे लाडके MLA केदार बाब हांकां म्हणून परबी दिता। कारण जेन्ना पासून ते MLA जाल्ले आसा, हांव ह्या देवळाचो अध्यक्ष आसल्या कारण कसल्या कामा खातीर वचों ते सदीत हास्य चेहऱ्यान आमकां काम करिया म्हणटात सदीत, आनी तांचो खूब सपोर्ट आसा आमकां। आनी तेतूंतल्यान आतां एक आमचे ह्या गांवचे आमचे कलाकार भजनी आहात, आमचे साऊंड सिस्टम आहात, पूण ती मातशी हें जाल्ली अशें म्हणजे ओल्ड बारीक मातशें म्हटलेलें अशें करिया शब्द केन्ना म्हणटा आनी तेंचे उतार सयत आसता आपूण करतलां करिया। आनी तो दीस आयज येयलो। योगायोग अशें जालें, आमच्या गांवांची धाकटी पिढी आसा ती 2 वीक जाली भजन करता। आमचो मंगळार हो दीस आसता देवीचो, ते भजन करतात आनी दीस पळय आयज मंगळाचो पयलो मंगळार आनी आमच्या गांवची पिढी जी नवीन तेंच्या हातान घेतला आनी सराच्या हातीनसून ते नवीन लेटस्ट हें आहा पळय साऊंड सिस्टम ती आमकां दिल्ली आसा। हांव तेंचे खरेंच देवळा तर्फे, ट्रस्ट तर्फे, गांव तर्फे हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा। आनी तेंची फुडली जी हें आसा वाटचाल आसा ती आमच्या देवीच्या आशिर्वादान तांकां बटन गाराणें घातलें आसा। हांव सांगपाक आसलो त्यांच्या वागणुकीन, त्यांच्या कामान, कर्तव्यान त्यांच्यानी खरेंच दाखोवन दिल्लें आसा ते खरेंच लाडके MLA जाल्ले आसा आनी फुडें वाटचाल ही तेंची मिनिस्टर पर्यंत जावची ही आमची गांवची इच्छा। धन्यवाद। भूमिका पाद्येक नमन करता आनी आमचे अध्यक्षान जशें सांगलां तेंची एक मागणी आशिल्ली की देवळाक एक साऊंड सिस्टम दिवची म्हणून। सो आयज श्रावणी मंगळार, पयलो मंगळार, आनी आमी थारायलें ते पयल्या मंगळारा दिसा जे दिसा हांगा भजन जाता ते दिसा आमी हँडओवर करची म्हणून ती। सो आयज म्हाका दिसता तो दीस आयिल्लो आसा, शुभ दीस आयिल्लो आसा। आमी जवळ जवळ ही 8 लाख रुपयाची म्हणजे बारीक सिस्टम न्ही, जवळ जवळ 8 लाख रुपयाची सिस्टम ही आयज आमी देवळाक दिलेली आसा MLA लेड फंडाच्या मार्फत। बरी खुशी दिसता की सगळे लोक आयले आनी सगळ्यांनी उत्साहान ही सिस्टम जी दिल्या ही तेंच्यांनी एक्सेप्ट केली म्हणून। तशेंच फुडें पावल मारतना सांगता की हांगा सायडीन आनी एक हॉल तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्लो, शेड घालून मागीर ताका हॉल टायप करप। सो ते विचार घेवन आमी सिस्टम दितना बरीच दिल्या की फुडें केन्नाय ते हॉलान कार्य आसतलें कितें आसतलें जाल्यार भायरच्यान तांकां सिस्टम मागोवपाची गरज ना, हितूनच सगळें तांचें काम जातलें। सो हो सुद्दां आसा, हो आमी बेगींतल्या बेगीन हॉल घेतलेलो आसा। म्हाज्या दिसपान एक म्हयन्या भितरान तेजें अप्रुवल मेळटलें। सो आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं। थँक्यू व्हेरी मच।